जेजू तू मनशा खातीर मेलोय, जिविताचे जोरी व्हांवलोल्यो आनी सगळ्या संवसाराक काकुटीचो सागर उक्तो जालो। जिविताचे जोरी ओगोनी देव काकुटीन सगळ्या संवसाराक काकुटीन बुडोय आनी तीच आमचेर रोखोय। ओ रोगता आनी उदका दोनी काकुटीची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवलोली। हांव तुजेर पातयेता। पवित्र खुर्साचे कुरवेन आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं। आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। आमेन। नमान मरे कुरपेन बोलले सर्वेस पोर तुज्या तें आसा। पोस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पोत जेजू। बायगेत मरे देवाचे माये आमा पाप्या हाती विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। सोत मानता देवा सोर पोतबेदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोजनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोर सांबाळ्ळो। आंकवार मर्यादांत जल्मलो कोंचला ताका ताणें कोस सोंसले ताका कुरसार जोडलो। तो मेलो आनी ताका निखिलिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो। तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पोतबेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला। थंयच्यान जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करून येतलो। सोत मानिता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सोबेक भक्तांचो एकताल पातकांचें मोक्षणें कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत। आमेन। सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमची आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर। सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताची
कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सोडवणारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सोडवणारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कोर. सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या भोव मोगाळ पुताची आनी आमच्या दोनया सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फारीपणा खातीर जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर. पवित्र देवा पवित्र सोर पदवीदारा पवित्र मोन्नावी आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर. पवित्र देवा पवित्र सोर पदवीदारा पवित्र मोन्नावी आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर. पवित्र देवा पवित्र सोर पदवीदारा पवित्र मोन्नावी आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कोर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. देव बाप, देव पूत आणि देव पवित्र आत्मो तीग जाण एकूच देव. आणि देवाची खुशी सगळ्या मनशांक सोडून दिवंक. God want to everyone shall be saved. सगळ्या मनशांक सोडून दिवंक देवाची खुशी. दुसरें देवाक जाय सगळ्या मनशांनी एकूच सोत ओळखून घेतलोलें. तें सोत म्हणल्यार एकूच देव आसा. There is only one God, there is no other God. There is only one way. एकूच वाट आसा. एकटोच जिवीत दिवंक शकता आनी एकटोच सोत तें. 1 Timothy chapter 2 verse 3 and 6. आनी कोणूच स्वर्गार वचोना बोगोर जेजू वेणें. जेजू नासतना खंयची रोसना स्वर्गार वचूंक शकना. एकूच वाट सोत आनी जिवीत जेजू क्रिस्त. John chapter 14 verse 6. हे स्वता मुखार आमी देमी घालुया आनी सासंगी पडून ताका नमस्कार करुया.
Hallelujah. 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 I worship you, adore you, Lord, my God. Adonai, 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 Adonai. Adonai, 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 Deva Baba, Deva Buddha, Deva Pavitra, may I worship you, Deva Baba, Baba, Shiva, Shiva, Deva, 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 Adana, Adana, Ababana, Anamana, Shinumana, Shinumana, Shimana, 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 Shivana, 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 Shivana. Deva Baba, tu surgicha sasa sebodunduka noman kurta ya Deva Baba, ya Deva Baba, tu surgicha tu surgicha surpodunduka noman kurta aradhanani vandan kuru जीविते मोशी सुमर्पिता आराधने वंदन करू आराधनानि वंदन करू जीविते आमचे समर्पिता
भितर 예수 그리스도 우슬기차 솔보던 듯다 너만 골다 예수 그리스도 예수 그리스도 우슬기차 우슬기차 Sorgodunduka Naman Kurta Aratan Ani Vandan Guru Jivite Moji समर्पिता आराधन वंदन गुरु आराधनानि वंदन गुरु जीविते मोची समर्पिता पवित्र आत्म्या ये पवित्रात्म्या उसर्गीच्या सर्वदुंदुका नमन करता आराधन आणि वंदन करू वंदन गुरु जीविते मोझे समर्पिता आराधन वंदन गुरु आराधनानि वंदन गुरु जीविते मोझे समर्पिता Jesus, सगळे वाढल्यान Jesus, एका स्थळ्यान वाढल्यान Jesus, हे वेळार तुमची नदर ताची इमारत हे वेळार तुमची नदर ताची इमारत देवाची काकुदीची नदर देवाची पदवीची नदर देवाच्या बोगसणेची नदर देव हे वेळार तुझेर मारता तुझे जिवितांतलो खाळो तुझे जिवितांतलो खाळो उजवाड करता हालेलुया तुझे जिवितांतले निराशपण देव संतसान भरता हे वेळार शांती समाधान दिवपी हे पवित्र संस्काराचो जीव देव तुझी नदर मारता तुझी नदर ताचेर पडून दी तुझी नदर ताचेर पडून दी मखरा भाष्य कबार सुंदर पार ला कबार शिखर ला ललबार शिखर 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 Yes Lord, the merciful God, a God who is living among us, Emmanuel, देव आमचे संगता Emmanuel देव आमच्या कुशल Emmanuel देव जियता तो देव
असं तो देव, असलो तो देव. ताका महिमा, ताका वंदन, ताका दिनवास, ताका अर्घा, ताका पदवी, ताका जाणवाय, ताका सगळी शक्ती. सगळें बदलूंक शकता तो देव. Hallelujah, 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 Hallelujah. सगळं वाढल्या. Hallelujah, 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 Hallelujah. सगळे रस्त्यांचे नावान 7 billion 80 million लोकांचे नावान more than 200 राष्ट्रांचे नावान दोतोरांच्या पिडेवंदाच्या नर्सीच्या रागान द्वेषान जेतल्या मनशाच्या नावान जे राजांनी झुजां आसा जे राजांनी मारामारी आसा चोरयो खून देवचाराची संवसाराची पदवी आसा सगळे तरेच्या वायटाची पदवी आसा ती सगळी पदवी दुनियाक उबारुया. God can change everything, everyone. Yes, He is God who is the creator of heaven and earth. अच्छा सगळे रोषे ताका उबारून Hallelujah. सगळे वाढल्या. Hallelujah, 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 वाढल्या. Hallelujah, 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 Hallelujah.
hallelujah, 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 Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. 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 Hallelujah, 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 प्रभुडा येशू मिलांची इन देवाची उतराची नियाळ करता ते म्हणल्यार देव सगळें बदलूंक शकता. कोण बदलूंक शकता? देव. कित्याक देव सगळें बदलूंक शकता? कित्याक आमकां कित्याक जायना? जाय जाण बदलूंक ट्राय करतात. आमची लागीं सगळें बदलूंक कित्याक जायना? कित्याक जायना? कित्याक अशें दिसता तुमकां आमचे लागीं कित्याक बदलूंक जायना? कित्याक बदलूंक जायना? एक भुरगें मेलें, ती आवय त्या भुरग्याक त्या जीव दिवपाक शकना. कित्याक जायना? कित्याक जायना? आवयच्यान त्या भुरग्याक परतून जल्म दिवपाक वो त्या भुरग्याक जीव दिवपाक कित्याक जायना? कित्याक? देवान ताका रुसला. देवान ताका जिवो करपाचें लेगून काम कोणाचें? देवाचें. म्हणून देवान सगळें करूंक दिवंक शकता. तो देव मेल्याक लागून जिवन केलें ताणें. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया.
हालेलुया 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 म्हणजे बाबा एक भयणीन म्हाका फोन केलो आनी लागली फादर 1 म्हयनो जालो हांव दोतराई वयता दोळ्यांचे आनी खंयचो दोळ्यांचो बरो दोतोर गोंयांत आसा जाल्यार हांव नोको पूण सांगता तितल्यानी की हांव हे दोळ्यांचे दोतोर आहात तांकां वचूं मेळ्ळी पूण म्हजे दोळे इतले उलपतात म्हज्यान पळोवपाक जायना म्हजे दोळे इतले उलपतात आनी भयणीक म्हणलें आगो बाय जेजू दोतोर म्हूण जाण तूं वय फादर जेजू दोतोर म्हूण जाणा पूण हे दोतोरां म्हाका तितली वळख दोतोरांक वचपाक कितें जाय पडटा व्हडल्या व्हडल्या दोतोरांक वचपाक कितें जाय पडटा कितें जाय पडटा कितें हां वळख जाय पडटा इन्फ्लुयन्स जाय पडटा दोतोर हो मातशें मुगेलो मातशें चोय तें जावं हॉस्पिटलान बी वचपाक कोण तुगे वळखी आहल्यार वचप खंय नाजाल्यार वचप न्हय म्हणटरी हो दोतोर म्हूण जेजू दोतोर म्हूण जाणाक बाय तूं फादर हांव जाणा पूण म्हाका तेजी बरी वळख ना म्हज्या दोतोराची जेजू दोतोराची म्हाका बरी वळख ना आतां सुद्दां म्हाका मातशें सांगची कितें कर तें कितें कर तें सांगचें मिसा तकली सांग दोळ्यान मिसा तकली सांग फोडून दिसता म्हाका आनी हांवें म्हणलें देवा उतर वाचलें मातशें पळयात John chapter 19 verse 33 34 हांगा वाचात 34 John chapter 19 verse 34 पूण एका सैनिकान एक बालो घेवन एका सैनिकान एक बालो घेवन कितें केलें ताची कूस विडली ताची कुशीक ताच्या काळजान एक भालो मारलो गेले बरें सांगलें तुमकां रगत हें सगळें सुकता पूण लास्टाक थोडें रगत खंय उरता काळजा कडेन उरलो सगळें सुकत वयता मनीस मेल्या उपरांत म्हजें रगत सुकत वयता आनी काळजा कडेन थोडें रगत उरता आनी तें सवका तें बी रगत कितें जाता सुकता म्हणून जेजू मेलो आनी जेजूचें रगत कितें जालें सुकलें पूण हुंय रगत उरता मनीस तर तेका मनीस निमणें हुंय रगत उरता हें कोण जाणा तूं सोलजे जाणा आसले आनी थिंगा रगत तर गेलें म्हणटकूच तो मनीस कितें जालो सगळोच मेलो म्हणटकीर ह्या सैनिकाक ह्या सोल्जराक जाणा जावंक जाय की थंयसर रगत आसा वो ना थिंगा रगत तर आहा जाल्यार जेजू आतांच मेला जेजू तर पयलोच मेल्लो तें सगळें रगत सुकता आसलें पूण खरेंच ताका चॅक करपा जाय जेजू मेला वो ना ते खातीर ताणें कितें केलो पूण एका सैनिकान एक बालो घेवन ताची कूस विल्ली मागीर तेजी कुशीक हें मारलो मागीर आनी रोखडेंच रगत आनी उदक व्हांवलें आनी रोखडेंच रगत आनीक कितें व्हांवलें उदक व्हांवलें आनी जाणें हें खाशा पडलां ताणेंच तुमी बाबार तोवची बसत ही गोवायकी दिल्या आनी ताची गोवायकी खरी आनी आपूण सत उलयता म्हूण तो जाणा हे भयणी सांगलें आगो म्हणलें कितें करता तूं आतां रातचे 11 वरां सुमार हो फोन तो आतां मुगो जायना सुसपाक हे दोळे पळोव उसळटा ते जायना हांवें म्हणलें तुमगेर आजमेत आहा आनी म्हणल्यार वय म्हळें आजमेत घे अशें हातान घे आनी ल्हानशें मागणें कर जेजू हें पवित्र उदक हितून तुजें उदक आनी तुजें कितें आहा रगत आहा
भावातूर आनी म्हणलें दोळ्यांचेर मार 2-3 पावटी आनी म्हणलें जेसू तुज्या रक्तान आनी तुज्या उदकान म्हजे दोळे कितें जाले बरें जाले. हे 2-3 पावट म्हूण आनी न्हिदूंक वच. मागीर सकाळ फुडें म्हाका परतून फोन, आगो दोळे कशे आहात? ना फादर, हांव तुका सांगपाक फोन केल्लो की जेजूचें रगत आनी जेजूच्या हड्ड्यांतलें व्हांवलें तें रगतान म्हाका कितें गेलें व्हडल्यान एक ताळ्यांची पेट आमी देवाक पेटोवया. म्हणटा बाबा तरेकवार भाशेचें आमच्या जिवितांत कुड्डेपण आसा, दूख आसा, खोश आसा, तें फक्त देव बदलूंक शकता. कशें बदलतलो? वखदां वरवीं, मागण्या वरवीं, भावार्था वरवीं देव जाणा. कशें बदलूंक जाय तें कोण जाणा? प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सगळें नवें करपी देव. पोन्नें करपी कोण? आमी. पातक केलें, पोन्नें जालें. म्हाका आनी एक कोण सांगतालो, फादर ही पाट वोस घेतली की जाली पोन्नी जाली. ताका रेट कितें लागता म्हणटा ते पोन्नी. एक पाटी रोस ती शोरुमान आहा वो ती भांगार हितून आहा शॉपार आहा तें कितें नवें. रेट कितें? पोन्नी वो नवी? नवी. पूण एक पाटी घेतलें की जालें पोन्नें जालें. तशें मनशाच्या जिवितांत एक पाट पातक केलें आमी सगळीं जालीं पोन्नी. आतां पोन्नें जालें नवें कशें करपाचें? कितें करपाचें? त्या शेटी पयलीं पोतू वचपाचें. हें भांगार घेतलेलें पोन्नें जालां, आतां हें नवें करपाक कोण? तो शेट. दुसऱ्या उतरांनी देव सगळें नवें करीत रावता. आमी स्वास घेता, जाणा तुमी स्वास घेता म्हणून? होय ना जाल्यार नाक आनी तोंड बंद कराय. आमी स्वास घेता होय वो ना? सुजान होय वो ना? होय खंय आगो सुजान? अशी सुजान होय वो ना? आमी वारें घेता आनी ह्या वाऱ्यान एक प्राणवायू ऑक्सिजन म्हण आसता तो भितर घेतलो आनी भायर कितें सोडटा? कार्बन जाय ते पोन्नें जालें. देव बाबा न्हू हे सगळी वस्तू नवे करीत रावता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आमी म्हेळें कोत्ता पूण देव कितें कोत्ता? कितें कोत्ता? कितें कोत्ता? नितळ करता. देव नितळ करता, सगळें नितळ करता. पळयात बूक ऑफ आयसाया चॅप्टर 43 वर्स 19. इसायास प्रवाद्याचें पुस्तक हांगा देवाचें उतर म्हणटा देव सगळें नवें करीत रावता, आमी म्हेळें कोत्ता. 43 वर्स 19. पळयात एक नवें कर्तूत हांव करूंक वेता, तें घडोवन येता. दिसना तुमकां? होय, अरण्यांत हांव एक रस्तो करता, पडोवंक जमनींतल्यान नदी व्हांवोशी करता. पळयात एक नवें करूंक हांव वेता. देव एक एकट्या मनशा सवें पोन्नें आसा तें पयस करता आनी देव कितें करता? नवें करता. एका गांवान त्या लोकांक म्हाका रागूय बी येतालो. येता म्हाका जायते फावटी थोडी तिडक येता. हांव तसो वेतालो. बरी न्हंय आसली त्या गांवान, बरी न्हंय आसा, बरें उदक पळोवपाक. वाव, काय बरें. देवा तुका आर्गां कित्या खातीर? ह्या न्हंयचे खातीर, उदका खातीर, झाडां खातीर, पेडां खातीर. आनी आमची खटी सगळी गार्बेज वता आनी कितूंक घाताय? न्हंयत. इतली अनपड.
भोंग कोणाचे ते न्हूचे पावण देव एक एकट्याक एक एक दीस आमकां नवी करता कितें करता कितें करता नवी करता हें रोगोत आहा तें जाणा तें नवें जायना कितें जाता जाणा तुमी हो श्वास बरें आहा पयलो घेतलो तो आतां हो नवो श्वास घेयत रावता दीस आनी रात घेयत आसा तो श्वास न्हय सोदमल्या हुस्कार तोच न्हू कितें नवो श्वास एवरी मोमेंट देव कशें नवें करता एक एक मनशाक आपल्या सासणीक मोगान नवें करता सासणीक मोग एवरलास्टिंग लव ताजो सासणीक मोगान तो एक एकट्याक आमकां कितें करता नवी करता प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 मातशी उक्ती करात बायबल उक्ती करात बायबल उक्ती करात पळयात देव सासणीक मोगान एक एकट्याक उक्ती करता एक एकट्याक ताचो मोग केन्नाच पातकें सवें घातकें सवें चोरां सवें नागोणें सवें कोणाय सवें केन्नाच असो मोग उणें जायना आनी केन्नाच असो मोग उणें जावचो ना आमची सवय हो देवाचो मोग सुपूर्ण मोग बूक ऑफ लॅमेंटेशन देवाचो मोग पातकें सवें घातकें सवें केन्नाच उणें जायना विलापाचें पुस्तक विलापाचें पुस्तक chapter 3 verse 22 and 23 विलापाचें पुस्तक मेवला पेज मातशें सोदिया बुक ऑफ विलापाचें पुस्तक सुरू जाता 1511 मातशें उक्ती करात देवाचो मोग केन्नाच सासणीक मोग केन्नाच उणें जायना chapter 3 verse 22 and 23 सर्वेस्पराचे उपकार सोपूंक नात सर्वेस्पराचे उपकार कितें जायना सोपूंक नात काबार जावंक नात मागीर ताच्या विस्वाशी दयाळ मोगाक शेवट ना देवाच्या विस्वाशी मोगाक कितें ना सगळें व्हडल्यान सर्वेस्पराचे आवाज येना सर्वेस्पराचे उपकार सोपूंक नात ताचे विस्वाशी दयाळ मोगाक शेवट ना दर सकाळी तो नव्यान उदेता व्हड ताची विस्वाशीपण दर सकाळी तो नव्यान उदेता व्हड ताची विस्वाशीपण हालेलुया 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 देवाचो मोग विस्वाशी मोग मनीस कितलो अनुपकारी जावं तो सुर्या उदेल्लो तो सुर्याचो उजवाड सगळ्याक पडला वो थोड्यांचे पडना सगळ्याक पडला हे वारें पडे हा ते सगळ्याक माता वो मारिना सगळ्याक पूण देवाचो मोग विस्वाशी मोग कसलो मोग विस्वाशी मोग पूण जायते फावटी आमच्या जिवितान आमी अविस्वाशी कोणाक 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 अविस्वाशी देवाक अविस्वाशी आनीक देवाक अविस्वाशी देखून
जायते फावटी आमच्या जिवितान निराशीपण येता. कितें येता? कितें येता? देव सांगता एक वाट धरूंक आमी वेता खंयची आनी आमी मागीर देव दाखयता ते वाटेर ते जाग्यार पावतात. पावतली ना, आमकां जाय ती पावतली. पूण बाबडी न्हू, जिवितान निराशीपण येता. निराशीपण. एक तरणाटो तो म्हणटा ना आपणा आनी कांयच ना, फकत हांवें मरपाचें. अरे आमी एकसां मरतले मरे, तूं कितें हांवूय मरतलो. म्हजो शेवट म्हजें मरण, हें सगळ्यांचें मरण. वय ना, केन्ना मरण? केन्ना मरण? आ देव देव आपयता तेन्ना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. आनी असलें निराशीपण एके फावटी इतलें आनी कांय दिसची पडना. फकत दिसची पडटा कितें? निराशीपण. फकत निराशीपण. अशें जायते जाणांच्या जिवितांत निराशीपण आयलें. तुमी केन्ना अनुभवूंक ना निराशीपण? अनुभवूंक ना? कित्याक हांव जियेता अशें दिसूंक ना? म्हज्या जिवितांत कित्याक दूख अशें दिसूंक ना? आमचेच घरान हे प्रश्न कित्याक अशें दिसूंक ना? दिसले वा दिसूंक ना? कोणें कितें नाका जालें मोडलें लॉस दिसूंक ना? प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. एलिशा प्रवादीच्या जिवितांत अशेंच घडलें. थकलो. कितें जालें? कितें जालो? थकलो. बुक ऑफ 1 King chapter 19. हो थकलो. देवाचो वावर करून बी थकलो. देवा बोली रावन तो थकलो. आनी ताका दिसलें आमच्या जिवितांत निराशीपण येता तेन्ना पयलीं आमकां कोणें सोडलें दिसता? देवान. मेरा सांगता पयलीं देवान. पूण देवाक आमी कितले फावटी सोडून गेल्यात आमकां खबर लेगून आसा? ना. घोवान सोडल्या लेगून राग कोणाचेर? देवाचेर. पूण घोवाक देव केलो कोणें? तुवेंच केलो. बायलेन सोडलो राग कोणाचेर? देवाचेर. भुरग्यांनी कितें म्हणलें राग कोणाचेर? कितें देव फुकट तो. देव फुकट. देवाक हांवें कितें फावटी सोडला आनी देवा सोडलो कितले फावटी हांव पयस गेला खबर आहा? खबर ना. अशेंच ह्या प्रवाद्याच्या जिवितांत घडलें. देवान म्हाका सोडलो आनी होरेब दोंगराची वाटेर तो पावलो. खंय आहल्यार जीव दिवं, खंय आहल्यार मरो. पूण हांव हे जाग्यार रावचो ना. हांव हे जाग्यार रावचो ना. म्हणटा पयस गेलो. आनी ह्या जाग्यार तो पयस गेल्ल्या जाग्यार, सांडलेल्या जाग्यार, निराशीपणाच्या जाग्यार तरी आसतना देव ताचे सांगाताक येता. कोण सांगाता येता? देव सांगाताक येता. आनी आज बोडव्या बरोबर आज बोडव्या धाडून तो जेवण ताका धाडटा. तुमी जाणात ते नंबर डायल केलो उपरांत कितें येता? कितें येता? जेवण येता. एक दिसा हांव ट्रॅवल करतालो. ट्रॅवल करता आसतना फादर मातशें ट्रेन रावतली हिंगा? बाबा हांव नोको. ना फादर पिझ्झा येवपा आहा. अरे बाबा हिंगा आनी पिझ्झा खंय खंयचो गांव म्हूण कोण जाणा. ना येयलो फादर पिझ्झा. तेसो जेवण न्हू तें. हे एकसुरपणान तो जियेता आसतना देव आज बोडव्यांक धाडटा आनी ताका जेवण धाडटा. कोणाक? एलिशा प्रवाद्याक. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. पूण आयज घरा गेल्या उपरांत चॅप्टर 19 1 King chapter 19 बरो करून वाचले उपरांत देव आमच्या एकसुरपणान, देव आमच्या निराशीपणान,
देव आमच्या बरो वसो नासले वेळार आमकां उदीक लागीं आसा आनी आमचें जिवीत बदलता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 आनी देवाची कृपा आमचे सगळें केन्नाच उणें जायना. केन्नाच उणें जायना. इतलेंच पळय, देवा तुजी कृपा म्हाका दी. जशी देवाचें उतर म्हणटा जॉन चॅप्टर 1:16 पळयात. जुवांचे शुभवर्तमान. ही कृपा देवाची केन्नाच आमची सगळें उणें जायना. जॉन चॅप्टर 1:16. आनी ताचे बोरतेंतले आमी सगळ्यांनी घेतला देण्या फाटल्यान देणे. आनी आमी ताची बोरते कडल्यान देण्यांतले देणे कृपेची कृपा कोणें घेतल्या? आमी घेतल्या. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 जाय जाणां देव जाय ती कृपा दिता. पूण गुजार करूंक कोणना. थोड्यांक न्हू जाय ती देणी दिता देव, पूण कितें जायना? उजार करूंक कळना. आनी जाय ती पावटी ही देणी देव दिता ती उजार करूंक कितें जाता जाणा? फाटलें थोडें विसरपाक जाय. कितें विसरपाक जाय? आतां तुका देवान नवें जिवीत दिलां जाल्यार तुवें कितें विसरपाक जाय? कितें विसरपाक जाय? कितें फाटलें तें? काळोखाचें जिवीत, पातकाचें जिवीत विसरोंक जाय. जाय जाणां विसरनात. आनी एक बायल, फादर म्हाका कॅन्सर जाल्लें म्हण लागली, पूण देवान म्हाका पेकयली. कोणें पेकयली? देवान म्हाका पेकयली म्हण देवाक आर्गां. पूण फादर म्हाका न्हू आजून झेम पडना. कित्याक झेम पडना? ना ना फादर म्हाका कोत्तून जायत म्हूण भिरांत जाता. म्हळ्यार कितें केलें? कितें चूक केली बायलेन? कितें चूक करता ती? कितें? फाटलें चिंतीत आहा. एका वेळार तूं पिडेंत आसली, आतां तूं कितें जाली? बरी जाली. पूण आतां तिणें कितें करूंक जाय? कितें करूंक जाय? तें सोडून दिवंक जाय. फाटलें सोडून दिवंक जाय आनी नवें जिवीत मेळ्ळां तें घेवन फुडें वचूंक जाय. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 थोडे आपलें फाटलें जिवीत सोडूंकूच सोदिनात. हे सैमाक लेगून जाणा तुमी, हे झाडांची नदर मारात. फॉर एक्झाम्पल आय लायक ती झाडां, दोंगर, देवाची रोशनी पळोवपाक म्हाका बरी खुशालकाय भोगता आनी देवाक आर्गां दिवन दिसता. आनी एक दोंगरार गेलो हांव. ते दोंगराक न्हू आवय हे दोंगर कसलो, सगळीं झाडां सुकले आतां. आनीक झाडां सुकोंक नात. लागीं वचून पळय जाल्यार तेंची पानां कितें जाल्यां सगळीं कितें जाल्यां तूं जोडल्यान. आनी तांकां सगळे झाडांक बऱ्यो कोमऱ्यो येतात, धाकट्यो धाकट्यो बऱ्योच. आनी थोड्या तेंपान हो दोंगर कितें जातलो? सामको बोत्तलो. केन्ना जिवाण्याक पळयलां तुमी? जिवाण्याची कात बी खंय मेळ्ळ्या तुमकां? कितें कोत्ता? कित्याक? कित्याक कात सोडटे? कितें येवपाक? नीव कात येवपाक. पोन्नी सोडटा कितें जावपाक? नवी येवपाक. पोन्नी तर सोडना नवी नवी आमी पिशी. आमी पिशी. आनी एक सांग, मातशें तकली बरो नासलो तो.
त्या पिशामदली थोडे फार शिकता हांव. तेणें 4 शर्ट घातल्यात. 4 पोना घाल तो सारको नीव आनी मागीर सगळे घाण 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 तो सा मोठे दिसता. हांवें मागीर मेजले ते. तो म्हणटा ना हे 4 घालूंकूच जाय आनी 4 घाल जाल्यार हांव कितें दिसतलो बरो दिसतलो. आमी आदले सगळी गार्बेज माती गोबर सगळें गेले जाल्यार कितें जातलें आमगेलें बरें जातलें. पूण देवा उतर सांगता आदलें कितें कर दूख आसलें कितें कर कित्याक कितें येवपाकू सूख येवपाक. अपवित्र जिवीत सोड. कसलें जिवीत येवपाक नवें जिवीत. वायटाचें जिवीत सोड. कसलें जिवीत येवपाक देखून जायत फाट जायना आमकडे. कोणें हेणें म्हणलें ताणें म्हणलें आमकां सोडपाक जाता आनी थोडी सोडूंक सोदता ती गिरेस्तकाय. ती गोबर माती आमगेली व्हडली तेका लागून जायते पावटी आमच्या जिवितान नवी वस्तू येना. देखून बागेन पावलो फिलिपकारां बरोवन सांगता. फिलिपियन चॅप्टर 3 वर्स 13. पळयात देवा उतर वाचात आनी पळयात. फिलिपियन चॅप्टर 3 वर्स 13. Page number 2134, Philippians chapter 3 verse 13. म्हजे वाडले म्हणत बाबा भयणीनो जितलो म्हूण सजमून हांव मुरगोटना पूण इतलेंच सांगता फाटी सोडला तें विसरून फुडें आसा ताचेरूच दोळे लावून सगळ्या म्हज्या बोळान नीट शेवटाक हांव धांवून वेता. पूण बाबा न्हू फाटल्यान पड कितें घडलां तें सोड. फाटल्यान कितें घडलां तें कितें कर. कितें येवपाक कितें नवें येवपाक. कालचो दीस बरो वचोंक ना. कितें कर तो दीस सोड. कित्याक आयचो दीस कितें वचपाक जावो प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. जाय जाणा आपूण नीट रावूं सोदिनात दुसऱ्या नीट करूं सोदता हांव. आनी एक साक एक बायल सोरो पियेता. कितें पियेता बरो. सोरो बरो ना. आनी बायलेक हांवें आगो बाय तूं कित्याक सोरो पियेता. फादर एक घडणी अशी आहा. फादर ह्या बेबद्याच्या मोगान हांव पडली. कोणाच्या मोगान पडली. कोणाच्या मोगान मोगाक खंय दोळे नात. हांव नको. हांव हे बेबद्याच्या मोगान पडली आनी हांवें चिंतलें हे बेबद्याक हांव कितें करतली बरो करतली. आनी फादर हांवें ताका जायती ट्राय केली. म्हजे लागीं कोट्टा दितली काजार जाली ताचे लागीं. हांवें जायती ट्राय केली. कोणाक बदलूंक घोवाक बेबद्याक बदलूंक. पूण बेबद्यान कोणाक बदलली बायलेक बदलली. आनी बायलेक कितें केलें बेबदूल. फादर हे बेबद्याक बदलूंक म्हजे लागीं कित्याक जालें ना. हांवें एक चॅलेंज घेतलेली.
काजार जावच्या आदीं हो तरणाटो बेबदो हे बेबद्याक हांव बदलतली. हांवें जाय तें केलें हे बेबद्याक बदलूंक. पूण भोंगम अशें हे बेबद्यान म्हाका बदललें आनी हांव कितें जालें बेबदूल जालें. अशे वेळार हांवें भयणीक म्हणलें आगो बाये कोणाच्यान कोणाक बदलूंक जायना. हे बेबद्याक बदलूंक तुवें कोणाक सांगूंक जाय आसलें देवाक सांगूंक जाय आसलें. हे बेबद्याक केन्ना घेवन तूं रितीराक गेला ना फादर जाय दोतोरांय वयलें तेका. हे बेबद्याक केन्नाच हे बेबद्या बरोबर बसून देवाचें उतर वाचलां ना फादर जावना मुगोडे. हे बेबद्याक केन्ना बरें कावन्सिलींग कुमसार करूंक व्हेला तेश केल्यार मनीस बदलता फादर करूंक जाय आसलें हांव नको. पूण हांवें जाय जाण बेबदे रितीराक हिंगा थिंगा वचून ते बदलतात. म्हणटरी भावणू ही बायल एक बेबदूल करपी तिचो गोरकार. पूण कोणूय मनशाक आमी बदलूंक सोदता जाल्यार आमच्यांनी बदलपाक जायना. देखून त्या मनशाचें आदलें जिवीत देव मानून घेवन ताका नवें जिवीत दिवपी कोण देव. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. जाय ते दाद चेडे बी आहात ऑपोजीट. फादर हे चेड न्हू सगळ्या बरोबर भोंवता ते चेडा मोगान हांव पडलां कित्याक रे ना ना ताका कोणा बोले वचूंक दिवपाना कोणा बोले वचपाक दिवपाना. आज हेजे बरोबर हाल तेजे बरोबर ना ते चोड्या सांगता हांव तूं तिच्यान वच जायना पळय. तुका हें चेडूं बरें जाल्लें जाय हो चेडो बरो जाल्लो जाय तो घरकार बरो जाल्लो जाय तो नवो जाल्लो जाय तुज्यान आनी म्हज्यान कांय नवें करूंक देखून ताका देवूच नवें करूंक शकतलो. ते देवा बोगले व्हर ते देवा बोले हाड पूण ते कितें म्हणटाय म्हाका देव नाका आनी खंय व्हर हांवें पातोयरा. पूण रितीर मागणें म्हाका नाका ते जाणात. हे बेबदे लागून जाणात कोण जिवीत बदलतलो म्हणून देव. हे देंवचार बसले मनीस लेकून देवले येनात कित्याक कोण जिवीत बदलूंक शकता देव. भाव न्हू वतून बूक ऑफ आयसाया चॅप्टर 43 वर्स 18 and 19 आमकां उडगास करता. इसायास प्रवादीचें पुस्तक आयसाया 43 वर्स 18 and 19. इसायास प्रवादीचें पुस्तक 40 आणि 3 हावेसूर होळी 18 आणि 19. Book of Isaiah chapter 43 verse 18 and 19 पळयात कितें म्हणटा ते. आल्ल्या घोडितांचो आनीक उगडास करूं नाका. कितें म्हणलां व्हडल्यान आल्ल्या घोडितांचो आनीक उडगास हांव चोर हांवें चोर केल्या हांव बागेवन जातलो वय ना. हांव पातकी एश म्हणत रावल्या हांव बागेवनपणाची वाटे पावतलो ना. आदल्या घोडण्याचो आनी उडगास करूं नाका. पळय आदल्या घोडितांचो आनी उडगास करूं नाका. पुर्विल्ल्या काळाच्यो घडण्यो मनान जाय जाणां झेम पडना आनी पडची ना. जाय जाणांक झेम पडना आनी झेम कित्याक पडची ना
कित्याक पडची ना कितें आल्लो उडगास पोत्तून आनी पोत्तून आनी आतून न्हिदूं वच जेवपा वच खूंय वच एक वेळ तुवें कांय नासलें पूण आतां तुवें सगळें आहा आसून कांय ना मागीर दोन तिडून टॅबलेट घेवन लेगून कितें जायना तूं गो मेलो मरे अरे गो आनी हांव वचचो ना कोणाच्या जिवितांत दुख येना असो खंयचो घराबो आसा आसा पूण आमी कितें करूं सोदता त्यो आदल्यो सगळ्यो नाका त्यो वस्तू नाका ती घडीता खंय हाडूंक सोदता हांव आनी आमकां आमच्या दोळ्यांक मातशें बंद जावपाक जाय मनाक शांती जाय जायते फावटी सांगता हांव स्लीप इज अ मेडिसीन बरें न्हिदप हें कितें बरें हो चड न्हिदच्यात चड न्हिदप बरें ना सॉरी भुरग्यांनी लेखून बरें न्हिदप बरें पूण चड न्हिदप बरें न्हू वोकोत तितलें घेवपा जाय दोतोर सांगता न्हू वोकोत दिता जाय तें घे म्हूण सांगता कोण मेळटा तुमकां असो दोतोर पिसो वोकोत घे बरयलें आनी सांगता तूं कितें करी तुका जाय तितलें वय सांगलें तुका घेयनाकात वयतली रोकडेच वयर दोतोर वोकोत दिल्या उपरांत कितें कोत्ता कितें कोत्ता केन्ना गे आनीक कितलें गे वय वो ना सांगता गो म्हाजें केन्ना गे आनीक कितलें गे सांगता तें मागीर तुका बऱ्याक पडटा पूण जायते पावटी तुळस उडगास करूंक जायो मेलनाचो उडगास करूंक जायो उडगास करूंक जायो पूण मेल्ल्याच्यो वस्तू घेवन आसा जेम पडना हे दोळे हे मन शांत जावपाक सोदता पूण शांत जावपाक आमी दिना ताका लागून स्लीप न्हीद म्हणटा तें एक कितें बरें आनी थोडी न्हिदलो पाडें उठोनाय तें बरें न्हू प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 पूण देवा उतरां आमकां सांगलें पळय एक नवें करूंक हांव आदल्या घडीताचो आनी उडगास करूं नाकात पुर्विल्ल्या काळाच्यो गडण्यो मनान हाडूंक देवा उतर मनान हाड कोणाचें उतर मनान हाड कोणाचें उतर देवाचें उतर मनान हाड प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. वर्स 19 पळयात एक नवें कर्तूब हांव करूंक येता दे वॉन्ट टू गिव समथींग नीव तें घडोवन येता दिसना तुमकां होय ओरण्यान हांव एक रस्तो करूं प्रदोंग जमनींतल्यान नदी व्हांवशी करतलो जाय जाणांच्या जिवितान चिंतून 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 आनी चिंतपाक कांय उरलें ना रडोन रडोन दोळे कितें जाले सुकले आनी कांय ओरणे जाता ओरणे म्हळ्यार जाणा तुमी डेजर्ट कांय ना थोडी पातक बी जिवितां येता न्हू सगळे पातकांनी आमकां कितें केली हांवें खबर केली जायत पाडे दिसांनी आंबे जाल्यात काल एक बेंदूल हाडलो हांवें दाखोवपा म्हूण ती हाडून सकयल एक दवरलेली आहा बेंदूल कितें कोत्ता जमनीर कितें जायना म्हणली जायना गार्डनां बेंदूल रोयल्यार ती जावपाक ना खूंय जाता म्हणली खूंय जाता खंयच्या हांद्याक जितेल्या ओ सुकेल्या जितेल्या बेंदूल बरी हुशार बेंदूल बरी हुशार आमी पिशी बेंदूल सुकेल्या झाडाक जायना कित्याक जायना ती सुकलेले मेलोले झाडाक जायना कोणाक जाता जिते झाडाक कित्याक जाता ती कित्याक जाता जिते झाडाक जिते झाडा भितर मेले झाडा भितर अंतर कितें झाडू म्हूण सांगशात हेंचे भितर अंतर डिफरंट कितें
तेका ते काय मेळना. सुकलेल्या झाडाक तर बेंदोळ जायना, जावपाकू ना. कित्याक बेंदोळी जेवपाक जाय की तरी जाय. बट बेंदोळी जेवपाक कितोर जाय, तिका न्यूट्रिशन जाय, तिका घोटसाण मेळूंक जाय जाल्यार ती बेंदोळ जातली, वाडटली. म्हणून मेलो झाडाक तेका घोटसाण कितें आहा, तेजे भाडें सगळें रगत बिगत सगळें काबार जावन तें मेलें बाबडें. तिका बेंदोळ जायना. बेंदोळ जिते आसतना जाता. पूण काल म्हाका दोंगरार एक बेंदोलीचें झाड मेळ्ळां, हाडलां हांवें थंयसर हाडून दवरलां. ते झाडाक सकाळीं उठून पयलां 2 फावटी, घेवन येयल्लो ते हांव. कित्याक हाडलां तें झाड, तें आतां न्हू तें झाड ते बेंदोळ जाली आनी तें झाड मेलें. पूण बेंदोळ आजून जिते आहा, आतां ती मरपा आहा. कितें मेळना म्हणून, कांय मेळना म्हणून. एक एकट्याच्या जिवितांत तर एक वार भाशेची बेंदोळ येता. जिते आसा येता ते आमी, आनी ते आमकां सुकोवन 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 सगळें खाण काबार कोत्ता. बेंदोळ पळोवन मरना. तें झाड मेलें पूण बेंदोळ कितें आहा आजून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. वेळार तरी बेंदोळ काडले ना कोण मोत्ता, कोण मोत्ता, झाड मोत्ता. देखून जिवितान केन्ना पातोक आसता, दूख आसता, नाका जाल्ले प्रश्न आसता, ते वेळार कितें करूंक जाय, कितें करूंक जाय, काडूंक जाय. वेळार ताका उपाय घेवंक जाय. मेल्या उपरांत रडोन फायदो ना. देखून म्हाका जाय पाटी न्हू हांव मरना बी चड वचना. मरना बी म्हाका वचूंक बरो दिसना. पूण तो जीत आसून मातशें फादर या आनी मातशें कितें करुया, आय एम एवर रेडी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. जितो आसतना त्या मनशाक व त्या भावाक कितें आमचें जातालें करुया. येस, मेलो उपरांत आमचे कडेन कितें आहा, कितें आहा, कितें आसा आमचे कडेन ना. मागीर मेल उपरांत आमी सगळीं करून ट्राय करता, कांय ना आमचे कडेन. होद मेल्ल्यां खातीर मेल्ल्यांक मातयेक लावचें आनी मेल्ल्यां खातीर मागचें इतलेंच. जितो आसतना ताका जिवीत दिवचे खातीर आमच्यांनी जाय तें करूं, पूण करपाक पडलां आमकां, पडलां ना. बाबा न्हू जिवितांत बेंदोळ येता ती वेळार काडूंक जाय. नाजाल्यार आख्खें झाड बेंदोळीचें दुखाचें जाता, कोश्टाचें जाता, पिडेचें जाता. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. आनी बेंदोळ काडूंक देव आमचे सगळें काकुसार, देव पोदवेदार. तूं देवाक सांग, देवा ही बेंदोळ आयचे दिसाच्यान काड, देव काडटा. देव काकुसार. बुक ऑफ साम 103 verse 13. स्तोत्रांची पुस्तक 103 वडी 13. सो बापूय आपल्या भुरग्यांक कोणवालायेन वागयता, तसो सर्वेस्पोर आपली भोक्ती करतल्यांची दया दवरता. तुजे फाटल्यान वड सगळीं. जसो जसो बापूय बापूय आपल्या आपल्या भुरग्यांक भुरग्यांक कोणवाळायेन कोणवाळायेन वागयता, वागयता, तसोच तसोच सर्वेस्पोर सर्वेस्पोर आपली आपली भोक्ती भोक्ती कोतल्यांक कोतल्यांची दया दवरता. दया दवरता. देव काकुसार, सगळें सगळें काकुसार. तूं दुखवला, कोंतवला, जिवितांत सांडला, देव देव कितें काकुसार. देखून बाबा न्हू दुखाच्या वेळार अदीक देवाक लागीं राव. देवाची विस्वास दवर. कोणाचेर विस्वास दवर, कोणाचेर विस्वास दवर, देवाचेर विस्वास दवर. हांगासर एक आमचो गोंयचो एक फामाद प्लेयर
हांवें तेचे वेता आसा फोटो बी पळयल्ले पूण ताका हांवें केन्नाच पळोवंक ना असो हांव वेता आसतना ताचे जायते कडेन तेजे फोटो पळयल्ले हांवें पूण ह्या प्लेयराक हांवें केन्नाच पळोवंक ना असो एक दिसा कोणें म्हाका फोन केलो आनी फादर एक मातशें तरणाटो येवंक सोदता मातशें ताका वेळ करशी आनी म्हणलें म्हाका तितलो वेळ ताका दिवंक ना तितलो वेळ ना पूण तरणाटे म्हणलें जाल्यार हांव सदां म्हणटा यो कोण पिडींग सांपडला यो म्हणलें धाड ताका फादर तो फुटबॉल प्लेयर पूण तेजें सगळें कॅरियर काबार कांय ना फादर ते कडेन डिप्रेशन वचपाक उगत येयला कांय जायना तेचे लागीं आमकां भिरांत पडल्या ताची आनी हो फुटबॉल प्लेयर तरणाटो हांगासर आयलो आनी म्हणूंक लागलो फादर तेणें सगळें आपणाचें कितें आहा तें सगळें सांगलें दूख कोश पिडा सगळें सांगलें आनी हांवें म्हणलें बाबा फुटबॉल खेळपाक कोच हो एकदम गरजेचो कशें खेळप हें कोण शिकयता कोच कोच बरो मेळत आनी तूं कोचा बरें आयकत तूं शिकोवंक पावता म्हणलें तेंक बाडे थोडे पाटी तें संवसार दिसता गूड कोच गूड टीम सगळें आनी अशे वेळार पातोवप बी सगळें धांवन धांवन येता आमच्या जिवितान हांवें म्हणलें आयज शूट मारता आसतना देवाचेर पातयेन शूट मार ट्रस्ट इन द लॉर्ड हांव हे बॉलाची शूट मारता हो बॉल हूंय वचपा तो कोण पळय तूं पळय हांव बॉलाची शूट मारता पूण बॉल हूंय वचपाचो हुंयच्यान वचपाचो कोण पळय तूं पळय आनी देवाचेर पातये म्हणलें देव ट्रस्ट इन द लॉर्ड ट्रस्ट इन द लॉर्ड इतलीं वर्सां तूं खेळ्ळा बरो खेळ्ळा पूण आतां तुजे लागीं खेळोंक जायना ओ कित्याक लागून तूं उरला कित्याक तूं तुजेर पात येता कोणाची पात येता तुजेर पात येता तुजेर पात येवन तूं सक्सेसफूल जावपाक दिसना म्हाका आनी तुजे पात येवन सगळें तें बरें जावपाचें जाल्यार तूं हिंगा येवपा नासलो ओ हिंगासर देवान तुका हाडला कोणाचे पात येवपाक देवाची पात येवपाक ट्रस्ट इन द लॉर्ड एंड शूट द बॉल काल दिसता म्हाका पयर हांव दोंगरा गेलो कडेन आहलो आनी हांगा एक फोन आयलो म्हाका फादर आमी हांगासर आयले हांव आनी ते आयले ते एकटे कॅनडासान फादर आमकां फकत 5 मिनटां दीत पळोवपाक गेल्यार हो फुटबॉल प्लेयर येयला आनी हे खुशाल फादर देवान सगळें म्हजें बदललें आनी देव सगळें बदलता व्हडल्यान एक ताळेची बॅटम देवाक भेटुया पण तुज्या जिवितांतल्या निराशीपणाक तूं फुडो कोत्ता आसतना कोणाची पातये देवाची पातये बूक ऑफ आयझाया चॅप्टर 43 वर्स 25 देवाची पातये आनी देव बदलतलो म्हूण देवाची पातयेन वच फुडें बूक ऑफ आयझाया चॅप्टर 43 25 तुझे गुन्यांव धुवन पुसून काडटा तो हांवूच तुझे गुन्यांव धुवून पुसून काडटा तो कोण हांवूच हांव म्हळ्यार कोण देव सगळे आमचे गुन्यांव सगळीं आमची पातकां सगळें आमचें निराशपण सगळें आमचे लागीं घडोना तें सगळें करपी देवूच मागीर म्हज्या नांवाच्या मोगा खातीर अशें हांव करता तुजी पातकां आनीक मनान दवरचो ना तुजी पातकां आनीक मनान म्हजे लागीं जायना बरें हा पूण आतां देव ही म्हाका कृपा दिता तेन्ना हांवें कितें म्हणूंक जायना म्हणूंक जाय होय आनी मागीर जाता
ना आतां म्हजे लागीं जाता म्हणपाची ही काबसाद आमचे लागीं आसूंक जाय. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. पण आमी खंयच्या उज्यांतल्यान लेगो वचूं पडो, कांट्यांतल्या वचूं पडो, उज्यांतल्या वचूं पडो, नदींतल्या वचूं पडो, देव तर आमचे बरोबर आसा, आमी जैतून जाता. कोण असल्यार देव. देवाचें उतर उक्ती करून वाचात. बूक ऑफ आयझाया चॅप्टर 43 verse 2. verse 2. केवला उदकांतल्यान वेशी तुज्या सांगाताक हांव आसतलो. उदकांतल्यान वेशी तुज्या सांगाताक, नदींतल्यान वेशी त्यो तुका कितें करच्यो नात, गिरासच्यो नात. नदींतल्यान तूं वेशी त्यो तुका गिरासच्यो नात. उज्यांतल्यान चलशी तुका तो उजो कितें करचो ना, लाचचो ना. आनी दोगांत तूं उलपचो नाय. कित्याक कोण आसा तुजे बरोबर. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. देखून सकाळी उठले उपरांत पयलें ल्हानशें मागणें कर. ल्हानशें मागणें करूंक विसरनाका. ल्हानशें व्हडलें जायना, ल्हानशें कर. जाय जाणां न्हू थोडीं 3 बी उठटात. 3 ते 4, 4 ते 5 जाय ते घरा बीन ही बरी सोय आहा. आनी आख्खो दीस आख्खो वेळ कोणा बरोबर सुरवात कोणा बरोबर कर. ल्हानशें मागणें कर. आनी कांयच घडना जाल्यार लेकून न्हू दुनिया म्हजें ओंठ उगड आनी ते तुजी वाखाणी करतले. उसा करू काड कोपेलाची ओंठाची आनी तुज्या हड्ड्याचेर. दूख कोणाच्या जिवितांत कितें येत आमी नखो, पूण दूख आयल्या लेकून सुखाचो दीव आमचे बरोबर आसा. देखून हें सगळें देवाक भेटोय, देवाक भेटोय. जशीं बूक ऑफ 1 Peter chapter 5 verse 7. बागीण पेद्रूची पयली चीट कितें सांगता पळयात. 1 Peter chapter 5 verse 7. बागीण पेद्रूची पयली चीट 5वा आविसूर वडी 7. पवित्र पुस्तक. पवित्र पुस्तक अशें सांगता. पवित्र पुस्तक कशें सांगता. कितें सांगता तें व्हडल्यान म्हणात. पवित्र पुस्तक अशें सांगता. पवित्र पुस्तक अशें सांगता. मागीर सगळ्या तुमच्या उस्क्या उस्क्याचो भार ताचेर घाल. आयज दोतोराक वचूंक जाय, आयज कोणा मेळपाक वचूंक जाय, आयज पयशांचे प्रॉब्लेम आसा, आयज भुरगीं घरान बरीं आयकनात, भुरग्यांची एग्जामी आसात, आयज इंटरव्यू आसा, आयज शेजाऱ्याक घडी मरण आसा, आयज शेजान घडी बरी ना. सगळे उस्के कोंती कोणाची घालात, कोणाची घालात. म्हजे व्हडले म्हणात. सगळ्या तुमच्या उस्क्याचो भार ताचेर घालात. कित्याक ताका तुमची काळजी आसा. बाबा न्हू हो भार पळय न्हू आमचें जिवीत मोडवें कोत्ता. हो भार पळय रुचीक जेवण लेगून कितें जाता, टेस्ट आसा. भार तर हाजेन दिसता. भार तर जिवितान आसा. बरें बेड आसा, एसी झेम पडटा ना. भार तर आसा जी सगळें मेल्लें आनी सुकलोलें. देखून जेजू सांगता सगळो तुमचो भार कोणाची घालात, कोणाची घालात. प्रेज लॉर्ड.
हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. हे दिसांनी झाडां सुकल्यात कितें ना जावन उदक ना जावन पूण रिसंटली पावस येवन काय बरें ग्रीन तोंड दिश्टी पडटा. पूण बाबा न्हू जी कोण जेजू क्रिस्ताचेर बाबार दवरून जियेतात तांच्या जिवितांत कितें येवं ती सदांच एवरग्रीन म्हणटा आमी. एवरग्रीन म्हळ्यार कितें सदांच कितें खुशाल. दुख आयल्यार खुशाल आनीक आनीक सुखूय आयल्यार खुशाल. कितें येवं तांच्या जिवितांत ती खुशाल. कित्याक ह्या झाडाची पाळां मुळां खंय आहा तूं खंय आहा तूं भितर आहात. एक वर्स पावस ना जालो म्हूण ती झाडां कितें जायना मोन्ना. ती न्हंयचे देगेक लायिल्लीं झाडां तांची पाळां मुळां खोल भितर आसात. अशी पळयात देवाचें उतर कितें म्हणटा ते बूक ऑफ होसिया चॅप्टर 14 वर्स 8. होसिया प्रवादीचें पुस्तक होसिया चॅप्टर 14 वर्स 8. verse 8, book of Hosea 14 verse 8, page number 1649. Sorry, wrong सांगले. Hosea Daniel सांगले. Hosea chapter 14 verse 8. Verse 8. ती म्हजे सावळे तळाक नव्यान जिवंक येतली. ती म्हजे सावळे तळाक नव्यान जिवंक येतली. म्हजे फाटल्यान ती म्हजे सावळे तळाक नव्यान जिवंक येतली. ती नव्यान गंव उमतली रुसरुशीत जातली. तांची दाखवेल लेबानाच्या सोऱ्या भाशेन नांव वस्तो जातलो तांचो सोरो. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. ही झाडां न्हंयचे देगेक लायिल्लीं झाडां. कोणाची देगेक लायिल्लीं झाडां खंयचे देगेक न्हंयचे देगेक लायिल्लीं झाडां. ती सदांच 5 विचार उरतात आनी ही मनशां सदांच खुशाल आसतात. सदांच सदांच खुशाल आसतात. पळयात फर्स्ट थेसलोनियन्स चॅप्टर 16 वर्स 18. बागीन पावलून थेसलोनियनकारांक बरयल्ली पयली चीट 5वो आवेसूर वोडी 16 ते 18. सदांच खुशाल रावात. व्हडल्यान सदांच खुशाल रावात. खुशाल रावात. सदांच खुशाल रावात. दूख आसा वय खुशाल आसा. प्रश्न आसात वय खुशाल आसा. एकूच कित्याक म्हजे बरोबर देव आसा. सदांच खुशाल रावात. हें देवाचें देणें. हें देवाचें. पूण जाय जाणां सदांच कितें आहात रडत आहात. तांगे एका वेळार जेवण नासलें तेन्ना रडटालीं. आतां जेवण आहा तरी आसतना रडटात आनी ती रडत आसतात. आनी ही मनशांचें जिवीत एक डेजर्ट जाता. डेजर्ट. तातूंत कांय जायना. तातूंत कांय जायना. दे आर लायक अ डेजर्ट. Book of Isaiah chapter 35
इसायास प्रवादीचे पुस्तक आयझाया 35 वर्स 1 to 4. इसायास प्रवादीचे पुस्तक 30 आणि 5 विसूर वडी 1 ते 10 मेळटा जाल्यार थोडो वेळ करात वाचात. जिंगा देव आसा थंय सगळें फुलोन येता. पळयात वर्स 1. ओरणे आनी सुकी खोड्डी जमीन कुशाल जावं. आदल्या काळार ती खोडपां आसलेली, थिंगा उदक दोन्ना, तसली जमीन कोणाक जाय नाका. आतां कितें करून कोत्ता आमी. म्हणटकीर ओरणे आनी सुकी खोड्डी जमीन कितें जावं कुशाल जावं. कित्याक पाट जमीन संतसूं आनी साडकांनी फुलोवन येवं. जायत पाट म्हणटा हांव साळकां केन्नाच खोडपी जमनीर जायना. साळकां जाता जाल्यार कसली जमीन जायी? कसली? कोसाची ना. कसली जायी? माड. ते चिकोल आसूं जावो. देवा उतर सांगता ते खोडपे जमनीर ते ओरण्यांत कितें बरोवन येतली? कितें बरोवन येतली? साळकां. साळकां म्हळ्यार नोको तुमी? हां, लोटस. तुजें जिवीत खोडपी ओरणे पातकी दुखाचें कोशाचें थिंगा कितें येतली? साळकां. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 तिका भरपूर फुलां फुलो. तिका फुलां जावपाक जायना. थंयसर कितें फुलो? भरपूर कितें जावं? फुलां फुलो. ती संतोशान मुरगोटो आनी आनंदान गितां गावो. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 तिका नेटून दिल्ल्या लेबानाची महिमा, कोर्नेलाचो आनी शरोनाचो प्रताप अशें सगळ्यांक भरपूर मेळटली सर्वेस्पराची महिमा. कोणाची महिमा? सर्वेस्पराची महिमा. आमच्या देवाचो प्रताप. आनी तिसरे आहा ती वळ म्हणटा सगळे म्हजे फाटल्यान म्हळ्यार सगळे सगळे तोकलोले तोकलोले हात हात गोड करात. गोड करात. सगळे सगळे तोकलोले तोकलोले हात हात गोड करात. गोड करात. कडकडली कडकडलोली दोंपरां दोपरां थीर करात. तीर करात. कडकडली कडकडोली दोंपरां दोपरां थीर करात. तीर करात. बिकुड्या काळजा सांगात. बिडकुवाळ काळजा सांगा. व्हडल्यान बिरकुड्या बिडकुड्या काळजाक काळजा सांगात. सांगात. कितें कर आनी बिये. धीर घेयात. हा कितें म्हणलां? धीर घेयात. धीर घे. कितें घे? धीर धीर घे आनी मातशें बिये. भियो नाकात. हा भियो नाकात. हा धीर घे भिवू नाकात. धीर घे. कितें करूं नाका? भियो नाकात. कितें करूं नाका? भियो नाकात. भिवू नाका. पळयात. पळय कित्याक भिये नाका? पळे पळय हो आसा तुजो देव. पळय हो आसा तुजो देव. हालेलुया. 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 पळय हो आसा तुजो देव. ह्या वेळार जेजूची नदर मार. जेजूची नदर मार. तुझे दोळे तुझे मन जिवीत कडकडला भियेला दुखवला निर्शेला साणला एक सूर्य अशें दिसला. भिये नाका. धीर घे. धीर घे. भिये नाका. हो आसा तुजो देव.
Sumire Dorire Moron Puno Chivon Zalo Mosode Debe Surporta Chibe Porgota Tuche Sukri Masande Gota Didi Meghalaya Oto Diu Moso Duri Diu Duka Sade Pus Duka Sade Sukurpi Patkya Sudka Diupi Soitanacha Devsacha Patkacha Munshalagi Godana Te Kurpi Tosto Diu Tujhe Rao Nadar Tujhe Rao Patiye Tha Tusto Diu Mursot Manta Sumire Doride Moran Puno Shunjalla Masade Moran Puno Jivo Jalla Masade Dimer Surbutta Dimer Surporta Jiben Porgota Jibe Porgota Tu Jesus Christ Tu Jesus Christ Masade Oito Deus Oito Deus Masade Masade Moran Puno Shunjalo Moran Puno Chivon Jalo Masade Tuka Surbota Tuka Surbota Jiben Borgota Jiben Borgota Tu Jesus Christ Tu Jesus Christ Gati tonade agri gobai lagati parashwesta sapalagati kusvena sgabra gati gari amkama mandika vanam dirvas gatana sigata Hallelujah sagra mansha shanti samadhan jagati guru yesu buddhi buddhi sakala mabana sakala kana दुनिया आमचे दुख आणि कोश आणि पीडा सैतानाची देवताची पातकाची आमच्या भुरग्यांक तुका उबारता दुनिया पाद्री माद्री पावसेवा कार्यान दोतोरांक नर्सी पुलिसांक तुका उबारता दुनिया एक एक कुटुंब तुका उबारता दुनिया ते सैताना बांदून दवरलेल्यांक तुज्या नांवान तुज्या रक्तान तुजे मुखार सैतान देवसार पातो खाडूक कोणूच रावूंक शकना दुनिया आमी सगळीं तुजीच दुनिया तुजीच दुनिया तुजीच दुनिया आमकां आशीर्वाद दी दुनिया हालेलुया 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 Moro
Dime soporta Jibe corta Jesus Bavaturu Bavaturu Bavatutule कडे सगळें घडटा जे तूं मागताय ते तुका मेळ्ळें म्हूण बावातूर बावातूर आनी तूं देवाची महिमा पळोवंक पावताय John chapter 11 verse 39-42 If you believe, you'll see the greater glory of God. तू बावातूरशी देवाची महिमा पळोवंक पावशी तू बावातूरशी देवाची महिमा पळोवंक पावशी Tu mozo asro Tu mozo ra honda Tu mozo mo gali Tu mozo andi Tu mozo asro Tu mozo asro tu mozo rakonda tu mozo rakonda tu mozo mogale tu mozo mogale tu mozo di Soglia santa gargantita Soglia civita तुझे रूपों सुता सोगले सोते तुझी सेवा करता Angawasa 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 Somia Angawasa Angawasa Somia Angawasa Angawasa Somia Angawasa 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 Somia Angawasa Angawasa Somia Angawasa Angawasa Somia Angawasa Angawasa ही वेळार देवा मुखार आमी आसा सगळें देवाक उबारुया
आनी ताचो सुबां आशिर्वाद, कुरपेची कुरपा, देण्याची देणी, ताचो शिम्म्या नासलो मोग, ताची बोळ आनी सोबती हे वेळार मागून घेवया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताण्णे पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.